देवाचें उतर ह्या नियाळ सगल्यांक तुमकां मायेमोगाचो येवकार. मोग दुसऱ्यांच्या गरजांक पावता. मोगान जियेता तो मनीस दुसऱ्यांच्यो गरजो पळयता आनी आपलें व्हडपण गर्व सोडून ल्हानविकायेन सेवे चाकरेन आपलें जिवीत दुसऱ्यां खातीर खर्चिता, भेटयता. देव बापाचो मोग जेजू वरवीं आमकां उक्तो जालो. पातकां वरवीं सर्गींचो दारवंटो बंद जालोलो, तोच सर्गींचो दारवंटो मोगा वरवीं उक्तो जावचो ही देवा बापाची येवजण आसली. पातकांच्या घासांतली भायर काडून आनी नव्या जिवितांत भितर काडून जेजू देवाचो पूत संवसारांत येता. जेजू आमचो सोडवणदार आमकां स्वर्ग उक्तो कोत्ता. मोगाच्या हुस्क्यान बोल्लोल्या आनी सेवे चाकरेन ओर्पिलोल्या जिविता वरवीं स्वर्ग आमचें दायज करूंक वावरुया. मागुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं आनी परतून मेळोसर पवित्र राव, खुशाल राव.